किरण भाटीकाराक श्रद्धांजली दिता. तर सांगप म्हटल्यार ही वॉज माय गुड फ्रेंड. ताजो फोन म्हाका सदांच सकाळी केन्ना येनाशिल्लो, रातचो 12 12:30 असो फोन करप सदांच. आनी सदां एक म्हणटालो तो, सचिन तुका कोण विकत घेवपाक शकना, बिकॉज आपल्याकडे अशे थोडे लोक आसात तांकां कोण विकत घेवपाक शकना. तुमकां कितले जीव पूण तुमी कोणाक केन्ना खंय वयचें ना. आनी म्हाका हांवें सदां सांगता की तो म्हणलें म्हाका तुजे कडल्यान कांयच नाका, ना जॉब नाका काय नाका, पूण म्हाका तुका आमदार करपाक जाय एकदा तरी. आमी तुका एकदांच निवडून दितले, पूण त्या टेन्युराक तुवें काम करून फुडलीं 5 वर्सां तुवें मागीर इलेक्शन लडोवपाचें, तुज्या कामाचेर तूं निवडून येतलो म्हणून. आनी ही वॉज रियली म्हटल्यार एक एक्टीव लिडर आशिल्लो आनी तेणें आमकां लिडरशीप शिकयली म्हणल्यार चलता. सदां सोशल वर्क आसतालो, सदां सगळ्या कडेन. आनी कोणाकडेन येयल्यार कोणाक काका बिका अशें म्हणप ना. आमी सपोज कोणा मम्मी म्हणटा ताका आपूण मम्मी म्हणप, पप्पा जाल्यार पप्पा, म्हणजे ब्लड रिलेशन दवरून घेवप. पयलीं सांगप म्हटल्यार केतन भाटीकर सांगप म्हटल्यार म्हाजो रिलेटीव न्हू, बट लोक कंडोलन्स दिवपाक आमगेर आयले कित्याक बिकॉज तेंची वळख जाल्ली म्हाजे वयल्यान. सो ही वॉज लायक दॅट. म्हाका अशी म्हाजो पप्पा बरो नाशिल्लो सांगप म्हटल्यार ही वॉज एडमिटेड इन मेंगलोर. वन मंथ तो मेंगलोर आशिल्लो. म्हाका म्हणटा फोन करून सचिन म्हणपाक आपलो परतो केलो म्हणपा लागलो. आपूण तुजो भाव मरे, हांवें म्हणटा म्हणली एमर्जन्सी आशिल्ली म्हणून व्हेलो ताका. ना आपूण येता म्हणपाक. आतां अशें दिसता की ताका समज पप्पा कडेन घेवन गेलो मेंगलोर जाल्यार तो आयज आमचे कडेन आसतलो आशिल्लो. बट नियती आमी म्हणटा ते जे घडपा आसता ते घडटात. बट तेजें म्हाजे वटेच्यान जें कितें जातलें सोशल वर्क म्हणटात पळय तो हांव डेफिनेटली करतलो. एटली 1-2% तरी जो म्हाजे कडेन जातलो तो. बिकॉज ही वॉज रियली हॅविंग अ गुड टीम म्हणटा तशें, जेणे सदांच स्वार्थ सोडून लोकां खातीर काम केल्लें आसा. सो रायझींग फंडा तर्फे आमी जे डॉक्टर केतन भाटीकारान जें कितें काम हांगसर स्टार्ट केल्लें तें डेफिनेटली आमी कंटिन्यू करतले. आमचे कडेन जाता ते तरेन, पूण आमकां तेंचें नांव फुडें उरपाक जाय इतलें. आनी त्याच प्रमाणे आमचे लक्ष्मणान सांगलां की तेंचें स्मारक हांगसर आमी बांदपाचे खातीर जागो बी घेवन प्लॉट घेवन तें करपाक जाय. कित्याक ही वॉज फॉर मी ही वॉज लायक आतां महाराष्ट्रान जशें आनंद दिघे म्हणटात पळय, जेणे केन्ना एक पंचायतीचें इलेक्शन लडयलें ना, खंयचेंच लडयलें ना, बट तो आपलें नांव करून गेलो. तसो आमच्या खातीर केतन भाटीकर, जेणे गोंयांत केन्ना एक पंचायतीचें इलेक्शन लडयलें ना, खंयचेंच इलेक्शन लडयलें ना, बट तो नांव करून गेलो. आनी हें नांव सदांच आमच्या हार्टान उरतलें. देव बरें करूं. देव बरें करूं.